हॅलो गोंयकारांनो, हांव फोंडू आश्वेकर, आरची कालांगूट. सो आयज हो व्हिडिओ करपाचें कारण एकूच की आयज आमी सोशल मिडियाचेर न्यूज चॅनलांचेर पळयता की मनोज परब जो आमचो आरची प्रेजिडेंट आसा तो एग्रेसीव उलयता अशें लोक थोडे म्हणटा. पूण हेजेरूच म्हाका एक स्पश्टीकरण करपाचें आसा की हय, तो मातसो एग्रेसीव जाता, आमकांय खबर आसा. पूण तेज्या फाटलें जें कारण आसा पळय तें सगळेच जाण नोके. आमी ताका लास्ट खूब वर्सां वळखता आनी तो पळय जे गोंयकारांच्या हिताचे इश्यूज पळय ते घेवन भायर सरता ते खूब आसतले. एज्युटेशन जागेर इलिगल कन्स्ट्रक्शन, इलिगल लँड कन्वर्जन आसतले, गव्हर्मेंट ऑफिसांनी आमची कामां जायना. ते सादारण जे आमी पळयता की आमचे सादारण लोक जे आमचे मिडल क्लास लोक और आमचे सादारण गोंयकार जेन्ना आहल्या ऑफिसांनी वयता आपली सादी सादी कामां आसतली, जशी कामां म्हणू शकता तुमी इनकम सर्टिफिकेट आसतली और आमची रेजिडंट सर्टिफिकेट, तांकां फावट घालचो पडटा फक्त ती एक सर्टिफिकेट इश्यू करपाक. सो तेन्ना असल्या कारणां खातीर आमची पार्टी सदीत आवाज उखलता. आमचे स्पेशली आमचो मनोज परब आसा पळय तो सदीत एग्रेसिवली असले इश्यूज घेवन तो आपलें एग्रेशन भायर काडटा. आनी हेज्या फाटल्यान कारण म्हणजे तेणी जे आपल्या लायफान गोंयचे हिता खातीर सॅक्रिफायस केला हेंच आसा. कारण आमी पळयला तो लास्ट कितलींशींच वर्सां गोंयकारां खातीर आनी गोंया खातीर झगडटा. सो जो मनीस दीस आनी रात फक्त आनी फक्त गोंयचें हीत चिंत्ता आनी तो इतल्या भुरग्यांक आयज तुमी पळयतल्यार आख्खे गोंयकार उठलेले आहा, स्पेशली आमचे यूथ उठलेले आहा. हे सगळ्यांक युनायट करपी आनी इतली व्हडली क्रांती घेवन फुडें सरपी हो एकूच मनीस मनोज परब. ह्या मनोज परबान हे इतल्या लोकांक एकठांय केल्लेले आसा. आनी आयज तुमी पळयतले गांवांत वयता ते आंदोलनां जालां, वयता ते एजिटेशन चालू आहा. आनी हे सगळ्यांक एम्पावर करपी जर कोण आसा जर गोंयांत जाल्यार तो फक्त मनोज परब. आनी आमी पळयता मनोज परबा वांगडा विरेश बोरकार आसतलो, आमचो विश्वेश नायक आसतलो. हे रात दीस गोंयकारा खातीर झगडात आसता. सो इतले सॅक्रिफायस दिवन जर गव्हर्मेंट जर तेंचे फॉल्टी पॉलिसीज आनी हे आमचे मिनिस्टर जर जेन्ना आयकना तेन्ना खंय तरी हे एग्रेशन भायर सरप हे साहजीक आसा. आनी मनोजान इतले जर जे पळय आमच्या गोंयकारा खातीर, आमच्या युथा खातीर, आमच्या लोकां खातीर केला पळय आनी तेन्ना जेन्ना रिजल्ट मेळना आनी तो एग्रेसीव जाता. सो तेका तर म्हाका तरी दिसना की तो चुकी करता. आनी जर तो लोकांक जर दिसता की तो बाबा एग्रेसीव जावंक फावना तेंकां, सो तेज्या मागचें कारण हेंय जाणव जावपाक तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा. सो म्हाका दिसता ज्या तरेन मनोज हे आपले एजिटेशना हे आपले गोंयकारा खातीर ही आपली लढाई जी फुडें सरल्या ही अशीच एग्रेसीवपणान फुडें व्हरात जाल्यार तो खंय तरी गव्हर्मेंट आयकतलो. आनी हे जे रेवल्युशन तेणी चालू केलां ते नॅक्स्ट लेवलार व्हरपा खातीर हे अशेंच एग्रेशन तेणी अशेंच चालू दवरचें आनी सगळ्या यूथ जे आसा गोंयकारांक ताका एकठांय हाडचें आनी हो नॅक्स्ट रेवल्युशन चालू करपाचें तेणी. हें इतलेंच म्हणून हांव थांबयतां. थँक्यू व्हेरी मच.